क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, क्रिस्त रायाची परब, क्रिस्त राय, जेजू राय जी परब आमी आचरण करता. हांगासर एक पिंतूर आसा. त्या पिंतुराचेर आमी एक नदर घाली जाल्यार अपुर्बायन जेजू एक राय कशें सोबचें आमी पळयता. पण जेजूच्या जिवितांत ताणें ती मुस्तायकी घाल्ली ना. ताणें मुस्तायकी घाल्ली ना. ती पदवी तो आशिल्लोय ना. त्या पदवे खातीर तो झुजलोय ना. त्या स्थानमाना खातीर तो केदिंगच पाटी लागलो ना. देखून फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत सांत पावलो स्पश्ट रितीन म्हणटा, सैमान तो देव, सैमान तो देव, रायांचो राय रचणार तो, सर्गा संवसाराचो रचणार अधिपती तो, संवसाराचो आनी सर्गाचो. तरी त्या समासपणाक लबदोन रावंक ना. बगार गुलामाचें रूप घेतलें, आमचे गतीन तो चियेलो, पातक मात्र सांडून. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी दिलें तें नांव ताका भागवजे म्हूण हर एक दिमी, सकाळी आनी सुकाळी आनी आकाळी. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया, जेजू एक राय. हे एक सवाल पिलातान जेजू विचारलेलें, तूं सुदैवाचो राय गी. कित्याक विचारलें म्हळ्यार येसुदेवांचे मतबारी आनी थोडे मालगडे ते कितें करताले, ह्या पिलाताक वचून तांणी कंप्लेंट केल्लें, जेजू सगळ्या लोकांक सांगात हाडटा आनी ताचें मुखेलपण घाण घेता आनी रोमी चक्रवर्ती विरोध झुजोंक आलोचन करता आनी रोमी चक्रवर्तीच्या हातांतली इस्रायल सोडयतलो आनी खुद्द एक राष्ट्र करतलो आनी ह्या राष्ट्राचो तो राय जातलो. अशें एक खोटें चिंताप, वायट चिंताप, सतनातलें चिंताप तांणी पिलाताच्या मोठीन घाल्लें. तो आपणाकच राय करूंक सरला अशें चिंताप. देखून पिलातान ताका विचारलें, तूं एक राय घे म्हूण. आनी जेजू ना म्हणना, वय म्हणना. जेजू इतल्यान म्हणटा, तें तुवें सांगलें, तें तुवें सांगलें, तुवें सांगलें. पूण म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय. जेजू म्हणटा, हांव राय, करेक्ट, तुवें सांगलें, पूण म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज्य संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजें पाटलावदार हांव तुज्या हातान पडोन अशें जुस्तें आसलें न्ही गी. पेद्रून तलवार काडली गी ना. हां, जेजू कैद करतना पेद्रून तलवार काडली आनी मारलीत. आनी एका सैनिकाचो माल्क ताच्या नांवाचो कान कापलो. जेजून कितें म्हळें, पेद्रू तुजी तलवार पोत्यान घाल, पेद्रू तुजी तलवार पोत्यान घाल. तलवारीन झुजतलो, तलवारीन मरतलो. पळया, देखून ताणें कितें केलें, पडलेलो खान परत त्या मालकाच्या कानाक घडशिलो, बरो केलो. पळया, आनी जेजू म्हणटा, हांव आयलां सर्गीचें राज्य स्थापन करूं. सर्गीचें राज्य कसलें? सर्गीचें राज्य आयच्या महाप्रार्थनाच्या गितांत आमी म्हणटा, सर्गीचें राज्य सताचें, तें मोगाचें, तें नितीचें, तें सवस्थकायेचें आनी तें शांतीचें. मोग, सत, नीत, सवस्थकाय आनी शांती ह्यो पांच संगती जर तर मनशा कुळाच्या जिवितांत वा समाजेंत दिसून येतात जाल्यार ताका सर्गीचें राज्य म्हणटात. आनी हें राज्य स्थापन करच्याक हांव आयलां. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तर जेजू एक राय गी. हांगासर पिंतुरान पळयलें आमी, तो राय बरी दिसता, पूण त्या रायाची मुस्तायकी जावं पदवी जावं तो आशिल्लो ना. पूण तो सैमान, तो राय. सैमान राय म्हळ्यार कोण? राय म्हळ्यार कोण? आमी पळयलां, राय म्हळ्यार अधिकार आसलेलो, स्थान आसलेलो, मान आसलेलो, गौरव आसलेलो. राय म्हळ्यार व्हडल्या रावडेरांत जियेतलो. राय म्हळ्यार झुजतलो हेरांक लगड काडतलो. पळया, देखून रायाच्या पिंतुरांत आमी पळयता, चरित्रेच्या पानांनी आमी गेल्या जाल्यार रायाच्या पिंतुरांत रायाक एक किरीट आसा,
असा की ना राय एक बरी एक बंगराडी मस्तैकी असा की ना राय एक बरे मोचे आसात बसचे राज्य सिंहासन असा आणि बोगलेक ताची सेवा करचे सेवक आसात आणि ताच्या पेंगटाक तलवार आसा तलवार पळया तलवार कित्याक तलवार झुजोंक आणि ताचे राज्य विस्तारोवच्या दिशेने तो अनेक राज्याचे दाड घालता आणि झूज मांडता आणि जायत्यांक आपल्या तलवारीन कोसोन घालता बड्या ते राज्य संसाराचे ते राज्य स्वार्थाचे ते राज्य मोसराचे ते राज्य आपल्यास गर्वाचे राज्य पण ते राज्य शाश्वत बाळाना उरना चक्रवर्ती अशोक आसुल्लो तुमी जाणात न्ही गे भिरंकूळ रायतो बळवंत धैर्याधिक शातिवंत आणि जैतवंत राय एकत्तेक झूज तो कितेंक सलवलो ना पळय काळिंग झूज जालें न्ही गे काळिंग झुजा वेळार पळया त्या काळिंग झुजांत तो ओतली जैत आपणायता मेळ्ळ्यांक भाजये बरी खातन घालता भाजये बरी भुरग्यांक म्हणून पळयनासतना स्त्रियांक म्हणून पळयनासतना दादल्यांक म्हणून पळयनासतना सगळ्यांकी आणि त्या काळिंगा झूज जाल्या उपरांत जैतवंत जावन पळया एकच एक मार ताका जायना तितलो जैतवंत जावन आपल्या घोड्यार त्याच्या रणभुमीची सबाय पळोवंक गेलो तो सबाय पळोवंक आणि चरणडेनी रगत वळटालें पळोवंक गेलो पळोवंक येता आसतना तो घोड्यार वता आसतना त्या रणभुमींत एक पिरंगल्लो आवाज आयकता पिरंगल्लो आनी तो देंवता घोड्यार तावन देंवता आनी पळयता तो दुस्मान राज्याचो सैनीक मस्त गायला आणि तो मरणाच्या थंडीर आसा उदाक म्हणून तो बोमान आसता आनी ह्या वेळार चक्रवर्ती सम्राट अशोका आपल्या चामड्याच्या पोतयेंत आसलें उदक त्या सिपायाक दिवंक प्रयत्न करता आसतना तो सिपाई गायल्लो मरणाच्या तडीर आशिल्लो सम्राट अशोकाक थुकता तोंडाक आनी म्हणटा तुज्या हातांतलें उदक हांव पियेना तूं कठोर तूं नीच तूं भुरग्यांक म्हूण पळयनाय चेडवांक म्हूण पळयनाय चलयांक म्हूण पळयनाय सगळ्याचे संवार करतलो मनीस नीच संवसार तुवें जिखलाय जावंक पुरो पण मनशाची काळजां जिखोवनाय देवाचें मौन जिखोवनाय तूं म्हाका तुजें उदक नाका म्हणलो आनी तो मरण पावलो चक्रवर्ती सम्राट अशोकाक इतली बेजार जालें तो म्हणलो हांव सगळें जिखलां पूण हांव सगळें सोलवलां मनशाची मनां जिखोवन सोडवलां मनशाची काळजां जिखोवन सोलवलां मनशाचे कश्ट पळोवन सोलवलां हांव एक निर्फळ राय म्हणलो तो फाटीं आयलो ताची तलवार ताणें खाण उदकाक उडयली आनी म्हणलो हांव जीव आसता पर्यंत आनी मुखार खंयचेंच झुजू करचो ना कोणाकय जिवेशी मारचो आज आमच्या भारताच्या बावटार ताचें शांती चक्र आसा अशोक चक्र म्हणटात म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो तें सर्गीचें राज्य म्हळ्यार तें न्ही तलवारीन आपणयलेलें राज्य बगार मोगान सतान आनी नितीन आपणावचें राज्य शांतीचें राज्य आनी हें राज्य स्थापन करूंक जेजू आयिल्लो आनी जेजू एक राय कित्याक हाचे पयलें वर्स म्हणटा सामुएलाच्या ग्रंथांत दावीद इस्रायेलाचो श्रेष्ठ राय दावीद पळया इस्रायेलाचो प्रथम राय साऊल ताका कोणी विंचुल्लो ताका लोकांनी विंचून सामुएला मुखार दवरलो लोकांनी सुबीत आशिल्लो दंड आशिल्लो मने आशिल्लो आनी बळवंत आशिल्लो ताका इस्रायल घरांनी विंचलो आनी दावीद हाका सामुएला मुखार दवरलो आनी म्हळें आमकां ह्या मनशाक राय करून दी आनी सामुएलान ताका मागून राय केलो पूण तो देवान विंचलोलो न्ही मनशान विंचलोलो देखून तो स्वार्थी जालो तो अहंकारी जालो गर्वी जालो देवाक अविधेय जालो देवाचें उतर तो आयकूंक ना सामुएला मुखांतर देवान म्हणलें तूं फिलिस्तीकारांचें झूज मांड तांचे सगळें नाश कर
पूण खंयचेच तुवें कैदी जावन बंदी जावन हाडून नजो. आनी कितें केलें, झुजांत जिखल्या उपरांत बऱ्यांतल्या बऱ्या दादल्यांक, चल्यांक, चलयांक, स्त्रियांक, घोड्यांक, जानवरांक सगळें ताणें बंदी करून हाडलें. आनी हें सामुएलाक कळ्ळें. सामुएल म्हणलो, कितें केलें तुवें, कितें केलें? आनी तो म्हणलो, पुरो हांवें हाडला म्हज्या खातीर न्ही, देवाक होम बली भेटोवच्या खातीर, अर्गां बलिदान भेटोवच्या खातीर हांवें हाडलां, म्हाका न्ही. आनी तो वळू सामुएल म्हणलो, तुज्या हजारो बलिदाना प्रास देवाक विधेय जावचें बलिदान अत्यंत श्रेष्ठ बलिदान, विधेयपणाचें बलिदान अत्यंत श्रेष्ठ बलिदान. देखून तें तुका तें आनी तुवें भेटयलेलें बलिदान देवा मानूंचें ना. देखून तूं मरतलोय, तूं मरतलोय, मरुभुमीन रणभुमीन मरतलोय आनी तुजें रगत पेटयलें उरतलें. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान त्या सावलाक थंयच सांडलो आनी बकऱ्यांचो गोवळी जावन आसलो पिर्लूक आसतल्या सावलाच्या रावळेरांत सावलाक खुशी करचे खातीर, रायाक खुशी करचे खातीर पिर्लूक वाचतलो धाकटुलो भुरगो जेस्सेचो पूत दाविदाक सामुएला मुखांतर देव विंचता, मागता आनी इस्रायलाचो राय करता पळया. आनी खबर सावलाक मेळटा. आनी सावल जायते पोटी दाविदाक जिवेशी मारूंक सोदता, पूण दावीद मेळना. पूण एक दीस दाविदाच्या हातांत साऊल सांपडटा दाविदाच्या हातांत. साऊलाक दाविदा सोदून वचून मस्त पुरासाण जाल्ली. साऊल दाविदा जिवेशी मारचे खातीर आपल्या सैनिकांक घेवन सोदून पूण दावीद मेळोंक ना. आनी साऊलाक बरी न्हीद आयली आनी साऊल बरेंक न्हिदलो एका सुवातेर. आनी थंयसर दावीद पावलो आनी दाविदाच्या सांगात्यांनी म्हळें, काड तुजी तलवार, मार हाका, काड. आनी तो म्हणलो, हांव म्हज्या धन्याक मारचो ना, हांव म्हज्या धन्याची कुणी करचो ना, कित्याक तो मागलेलो आनी मागलेल्याची हांव कुणी करचो ना. म्हणलो ताच्या पालव्यांची, ताच्या शलाचो एक कुडको तलवारीन घातरन तो वेता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. पळया, असलो दावीद, इस्रायलाचो श्रेष्ठ राय आनी रायाच्या वंशाचे सो जावन आसा जेजू क्रिस्त, दाविदाच्या वंशाचो. देखून मातेवाच्या वांजेलांत आमी पळयता तो दाविदाच्या वंशेचो. थंयसर सगळी वंशावळ दिल्या, वंशावळ जुजयतावन दाविदा पर्यंतली सगळ्या तकलेंची वंशावळ दिल्या. आनी जेजू एक दाविदाच्या घराण्याचो. मात्र न्ही, जेजू जल्मलो शहर खंयचें? बेथलेहेम. तें रायाचें शहर बेथलेहेमान जेजू जल्मलो. पळया, तो रावळेरान जल्मोंक ना. पळयल्या हें पिंतूर पळयल्या न्ही, रावळेरान जल्मोंक ना. ताचें थंय उस्तूर अशेलें नातलें. बथेनाच्या गुसींत बथेनान ताका रेवडायिल्लो. म्हटल्यार खांबळीन जावन दी रेशमी उस्तुरान ताका रेवडावना, बथेनान ते रेवडायिल्लो. ताचें थंय उस्तूर नातलें. विणगो तो धाकटुलो भुरगो. पळया, आनी गोरवांचो गोठो रवळ्ळेर न्ही. पळया, एका रायाक स्थानमान जाल्लो जागो न्ही तो. तले जाल्यार देव म्हणटा, ओ राय. देखून थंयसर शिमटी नखेत्र दिश्टी पडलें. रायांक मात्र पडचें तें नखेत्र थंयसर दिश्टी पडलें. उदेंतीचे थेग महान विद्वांस राया संगी उदेंतीचे थेग राय थंयसर आयले. 3 काणयो अर्पिल्यो, एक भांगार, एक दुंपू आनी रक्ताबोळो. पळया, आनी भांगार जावन आसा संकेत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, रायपणाचो संकेत, रायपणाचो. देखून जेजू ताचे रायपणाचें अस्तित्व ताणें होगडावंक ना, तें सांबाळलें. पळया, स्नानीक जुवांव लागचें स्नान घेतच तो सगळ्यांनी गेलो आनी तो म्हणलो, पातकीजीनी बदला, बरी खबर सतमाना सर्गेचें राज्य लागीं पावलां. सर्गेच्या राजाची बरी खबर तो सांगूनच गेलो, परगट करूनच गेलो. जायते लोक ताच्या फाटल्यान आयलो. सताचें, नितीचें, मोगाचें, स्वस्थकायाचें आनी शांतीचें ताचें राज्य स्थापन करचे दिशेन तो वावुरलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी तो आम्हा हर एकल्याक म्हणलो, हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. उजो कसलो उजो? मोगाचो, शांतीचो, नितीचो, स्वस्थकायाचो आनी भक्षण्याचो असलो एक राज्य उजो हांव पेटोवंक आयलां. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, निवाणें
ताका कुर्सा मारल्या उपरांत थंयसर एक बोर्ड घालो INRI न्ही इसूस नाझरीन रेक्स इदोयरम म्हणून घालो थंयसर जेजू नजरेन रायजू देवांचो म्हणून अर्थ रायजू देवांचो थंयसर घालून जालें कोणी म्हणाले तो आपणाकच राय म्हणटालो म्हूण सांग बरें आनी पिलातून म्हळें बरोवन तें जालां बरोवन जालां आनी बदलूंक जायना तो आपणाकच राय म्हणटालो म्हूण बरें ना तें बरोवन जालां बरोवन पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो जेजू जुदेवांचो मात्र राय न्ही तेगे देखून ताणें म्हणलें हांव सर जुदेवांचो मात्र राय जाल्लो जाल्यार म्हजे फाटल्या उदार म्हजे संगी जुस्तें आसलें हांव जुदेवांचो राय न्ही हांव सगळ्या मनशा कुळाचो राय सगळ्या जाती खातीरचो सगळ्या मनशा कुळाचो सद्द धर्माचो सगळ्या राष्ट्राचो आख्ख्या संवसाराचो हांव राय खंयसर मोग आसा थंयसर हांव राय खंयसर शांती आसा थंयसर हांव राय खंयसर सवस्काय आसा थंयसर हांव राय खंयसर सत आसा थंयसर हांव राय खंयसर नीत आसा थंयसर हांव राय पळया हें राज्य सम्याचें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून संवसारी मस्तू राय आयले न्ही ते सर्गींच्या राजा खातीर वावरूंक नांत बगार आपणाच्याच राज्या खातीर वावुरले सोडल्यार म्हजो राज्य न्ही म्हजो राज्य कळिंगा म्हजो राज्य हैदर म्हजो राज्य मैसूर म्हजो राज्य मद्रास अशें त्यात मुघल म्हजो साम्राज्य न्ही अशें पुरा तांणी त्या राज्यांत त्या राज्या खातीर संवसारा खातीर ताचें अंतस्त रावळेर वाडोवच्या खातीर जेल सोडल्यार सर्गेच्या राज्या खातीर जेल कोणूच ना देखून पुरा राय ते सगळे चरित्रेच्या पानांत लिपल्यात पळया कन्नडांत एक पद आसा राजा महाराजरू ಎಲ್ಲ ಮಣ್ಣಾದರೂ ಇಲ್ಲಿ ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ನಿಲ್ಲೋರು ಯಾರು ರಾಜ ಮಹಾರಾಜರು ಎಲ್ಲ ಮಣ್ಣಾದರೂ ಇಲ್ಲಿ ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ನಿಲ್ಲೋರು ಯಾರು ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ನಿಲ್ಲೋರು एकलो जेजू ख्रिस्त तो मोग असो शांती सो नीती सो सता सो सवस्काय असो आनी सेवेसो राय आमचे मदें आसा ह्या राज्याचे भुरगीं आमी ह्या राज्याचे वारसदार आमी देखून सुम्यान केल्लें काम आमी करूंक आसा आमी ताच्या मोगाचें राज्य शांतीचें राज्य भोगसण्याचें राज्य सताच्या नितीचें राज्य सवस्कायचें राज्य आमच्या कुटुंबांत बांदूंक आसा आमच्या समाजांत बांदूंक आसा आमच्या फिरगजेंत बांदूंक आसा आमच्या वाड्यांत बांदूंक आसा आनी ताका आमी साक्षी जावंक आसा असलेंची विचयूंक सुमी आमकां आदार दिवन दी म्हण मागया आमेन.